समेस्तांक देव बरी सकाळ आवणेता. कोंकणी उलय लंडन फुलय FM radio 99.8 आवाज कारिवोल लंडन. हांव सादर करता म्हजी कविता. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा दिवाळी. दिखा दिखांनी दिवे पेटयत किट्ट उमाशी रात रंगली. राग, झुजां, तिडक, वायटपणां सगळेंच पुनायलें. विद्रुपाचें अवचीन कशें एक सवंग घडयलें. व्हड उमेदीन ताका रातभर नाचयलें. सोयरे धायरे इश्ट वांगडी आपयनासतनाच आयले. केन्ना नासले ते कोण कोण घरा आमगेर पावले. खाणें पिणें फळार काडलो, हांवें केला म्हणून फुड्यान तांच्या दवरलो. जागली नरकासुराची रात. रातभर नाचून ताका फात्यार जळयलो. आपापल्या घरा वचून सुस्त लोक न्हिदलो. जागृतायेन जगपी अस्तुरी सांजेच्यान कामाक लागलेली. धुवन पुसून रांदची कूड मान्ने मडकी तिणें घासलेली. रोजा माळेक काट्टां बांदून आंब्या पानान तिका सजयल्ली. फात्यार उठून तिणें भाण तापयलें. उटणें साबण तेल दवरून सजयलें. वाती भिजोवन तिणें तेल घातलें. केलो सगळो फळार तिणें फोवूय तरेतरेचे. उठोवंक गेली सगळ्यांक ती. तेन्ना सगळ्यांनीच म्हटलें, राव, आतांच आमी न्हिदल्यान, रातभर जागल्यान. बेगीन खावन फोव खंय कोणाक वचूंक जाय. आयज दिवाळी, काट्टां फोडूंक जाय. न्हावन धुवन सगळ्यांक आरत दाखोवंक जाय. अस्तुरी मनाक चिंतना पडली. परबी ही दिवाळेची खंय गेली. परात ही फळाराची हांगाच उरली. रात मात नरकासुराची व्हडा दबाज्यान मनयली. रात मात नरकासुराची व्हडा दबाज्यान मनयली. देव बरें करूं.